उत्सवनी म्हाका फुडले फुडें पूनम चारी हांच्यानी माचयेर येवचें की तांचे सपन आत्मनिर्भर भारत आमी मुखार व्हरता। म्हजे घर येवजण अर्ज वांटपाच्या ह्या कार्यावळीची सुरवात आमी दिल्ली भेटून करता। ह्या दिल्लीचो आशिर्वाद घेवन जनमानसाचे कल्याण जावचें हेच ह्या दिल्ले कडेन आमी सोदून घेता। परत एक फावटी सगळ्या माणसांक आनी म्हज्या सगळ्या भाव भयणांक मायबाबाचो योगदान 1972 पयलींची घरां आतां अधिकृतपणान कायदेशीर जातली त्या खातीर अर्ज दिवन कांय दिसांनी पुरायपणान कायदेशीर मान्यता दिवपी प्रमाणपत्र आसतलें। ह्या प्रमाणपत्रां खातीर फुडाराच्या पिळगेक पुनर्बांदणी रचणूक करपाक आर्थीक आनी कायदेशीर मदत जातली। देखून गोंय सरकाराक आमी नेटानिकार कार्य करया आनी अशेंच तांचें कार्य प्रसिद्ध नायक उपसंचालक पंचायत म्हाका प्रसिद्ध सरा लागीं तांच्यांनी माचयेर येवचें। तशेंच आमी माचयेर येवकार दिता भुमनिस्त सीमा गुडेकर जोड मामलेदार म्हाका भुमनिस्त लॉरेना कुन्हा उपसरपंच चिकलोना भोपाळो ग्रामपंचायत ताळ्याच्या आवाजान आमी तांकां खरेंच खूब अभिमान दिसता गोंय सरकाराक मेळिल्लें वरदान म्हणूनच आमचे येवचे। ताजे उपरांत गुरुनाथ फोंडेकर गणपत नायक हांच्यानी माचयेर येवचे। एप्लिकेशन फॉर सर्टिफिकेशन ऑफ एक्झिस्ट फुडले सुवातेर आमी हे अर्ज भेटयता। बेनिदिता फर्नांडीस एप्लिकेशन आयज दर एकल्याचें सपन पुराय जाता। म्हजें घर आतां मोबायल भाव भयणां समोर आशिल्ले हे फॉर्म घेवपा खातीर हांगासर सगळ्या म्हज्या मोबायल भावांनी ह्या स्किमीक आनी लोकांची घरां रेग्युलरायज करपा खातीर येदो व्हडलो प्रतिसाद तुमी दिलो त्या बद्दल हांव सगळ्यात पयल्यान खूब खूब अभिनंदन। हांव पळयता की कालच्यान 5 कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी आयज ही तिसरी म्हणजे 8 मतदारसंघात गेलो। हजारांनी लोक प्रत्येक कडेन फॉर्म घेवपा खातीर येतात। हेजो अर्थ प्रत्येकाक आपलें घर हे कायदेशीर जाल्लें जाय। मनीस जल्माक येताना कांय घेवन येना आनी मनीस वयता आसतना कांय घेवन वचना। तो फक्त पुराय आयुश्यांत दादलो आसूं किंवा बायल आसूं तो कितें म्हणटा आपलें एकूच घर आसचें आनी तें घर तो बांदता, रीण काडून बांदता, वस्ती विकून बांदता। ओके कितें आसलेलें नासलेलें गांवांतलें थंय हाडून हांगा तेणी घर बांदलां। घर बांदता आसतना जमीन जी घेतली किंवा बांदली एक तेन्ना 30 वर्सां पयलीं 40 वर्सां पयलीं वेगवेगळ्या सरकाराच्या जमनीचेर बांदली, भाटकाराच्या जमनीचेर बांदले, कोमुदतीच्या जमनीचेर बांदले आनी एकदाचें घर हे बांदलें कित्याक आपूण हांगासल्यान गेलो जाल्यार हे घर खंयच्या फुडल्या पिळगेक उरचें वयता आसतना घेवन उरचो ना। ताका तितकें समाधान आसचें म्हणून तेणें हें घर बांदलें। माविनान सारकें सांगलें की फाटलीं कितलींशींच सरकारां येयलीं आनी गेलीं कोणीच कोणाचें घर हें कायदेशीर करून वचूंक ना। सगळ्या जाणांनी तेजो फायदो मात घेतलो। घर कायदे करपाचें डिसिजन म्हज्या सरकारान म्हजें घर ह्या योजनेच्या अंतर्गत सगळ्या पद्दतीची घरां ही कायदेशीर करपाक तुमकां भेस्टेता आसत न्ही आमी वगीच सांगता थोड्यांचा बेश्टे गोळे करपाक लागल्या ते फटयतात तशें कांय ना ते कांय जावचें ना तुमी फॉर्म भरूं नाका। आमी कायदो केला कायदो आनी कायद्यान आमी घरां रजिस्टर करतात घरां जे आमी रेग्युलरायज करतात बेश्टे करिना। जरी फाल्यां सकाळीं कोणी कायद्यान अडोवपा खातीर जरी गेले आसत जाल्यार कोण अडोवंक शकना। आमकां चिंता आहा कोणाची तुमची चिंता आसा म्हणून ही घरां आमी करपाक जाय काय नाका करूंक जाय ना। म्हाज्या बरोबर एकदा भारत माता की वंदे मोदी जी आप आगे बढ़ो। डबल इंजिन सरकारान भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान ही स्कीम म्हजे घर इतक्याच खातीर हाडला सामान्य गरीब मनशाचे म्हणजे आमी खंयच्या एकाच जातीचे एकाच धर्माची घरां रेग्युलरायज करून हाडूंक ना। हिंदू मुस्लिम कॅथलीक सगळ्यांची घरां सरसकट जो गोंयकार आसा 28 फेब्रुवारी 2014 पयलीं जो गोंयांत रावता
त्याच्याकडे 15 वर्षाची रेसिडेंस सर्टिफिकेट आसा आणि मागीर सांगल्या त्या प्रमाणे कितें तरी एक प्रूफ आसा, कितें तरी एक प्रूफ आसा ताचो आधार घेवन ही बांदलेली घरां रेग्युलरायज करपाची ठरयल्या. आता ही घरां कसली आहा, एका विरोध खूप जणांनी केलो. कदाचित विधानसभेचे भाषण तुमकां दाखयला आसतले. 5 मिनटाच्या वेळी म्हाका उलोवंक दिवना, झगडूंक आयले, तेच्यानी पिनली, तेच्यानी भायर उडयली, भायर येवन बोवाळ घातलो, गाडी चोरल्यो. म्हाका कोणा खातीर? तुमच्या खातीर. म्हाका तुमचे जे बरें करून वयतालो पयली आनी कोणी गाडी चोरल्यो? काँग्रेसीन चोरल्यो, दुसरे कोणी चोरल्यो? गोवा फॉरवर्डान चोरल्यो, तिसरे कोणी चोरल्यो? आम आदमी पार्टीचे आहा तेंच्यांनी चोरल्यो, आनी चवथो तो एकटो आहा तेणी बी पार्टी म्हणत आसता पयली तो चोर लोकांक हांवें खोटें सांगना. कितें जाता हे आमकां जो पर्यंत कळना, जे मागीर सांगला ते बरोबर याद उरपाक जाय की ऐतिहासीक निर्णय आसा गोंयच्या इतिहासांतलो हे परत जावचें ना. हांव परतूय ते सांगता, ह्यान फुडें जर चुकून कोण घरां सरकारी जागेर बांदून रावले, कुमदादी आमी कुमदादीकूय सांगता दिवं नाकात बांदून, गरज ना बांदून दिवपाची. आनी 30 वर्सां पयलीं तुमी बांदून दिले आनी आतां सांगता तुमी व्हडा म्हणून दिवची. कोणी तरी 30 वर्सां पयलीं कितें तरी पयशे घेतले आसतले आनी कितें केलें आसतलें. हाज्या फुडें सरकारी जागेर म्हणा किंवा कुमदाद जागेर म्हणा घरां बांदूंक मेळची ना. ही शेवटची बांदल्या ती केक आमी रेग्युलरायज करतले आनी ताका लागून ही संदी फुडले 6 म्हयने आमकां फॉर्म भरपाक जाय. हांव पयलींच सांगता, फॉर्म आयज जितके लोक आयल्या त्या प्रत्येकाक ज्या पद्दतीचो कोणाक गव्हर्नमेंट लँड, कोणाक 1972, कोणाक आमच्या पेंडिपॉयंट प्रोग्राम, कोणाक आनी कितें सगळे फॉर्म दितले आमी. फुडल्या 6 म्हयन्याक आमचे वावीन आनी ताचे पुराय ऑफिस, आमचे डेप्युटी कलेक्टर आनी ताचे ऑफिस तुमकां सगळ्या जाणांक हे फॉर्म दिवपाक, फॉर्म भरपाक तुमकां सगळ्या जाणांक मदत करतले. खंयसरूच कोणाक कसलेच सरकारी पैसे भरल्या पलीकडे एक सुद्धा पैसो कोणाकूच दिवपाचे गरज ना. फक्त सरकारी तिजोरीचे पैसे भरपाक जाय, तिची रिसिप्ट तुमकां मेळटली, तितकेच पैसे भरपाक जाय. आता खूप जण येतले आम्ही तुमचे फॉर्म भरता खूप जण बोलते आता आम्ही भरता म्हणून सांगपाक काय गरज ना. भारतीय जनता पार्टीचे आमचे कार्यकर्ते, सरपंच, पंच, आमचे कलेक्टर, डेप्युटी कलेक्टर, मामलेदार हे सगळे जण तुमकां मदत करपा खातीर म्हणजे हांगासर आसात. फुडले 6 म्हयने आमी भरतले. आता ही घरां कसली घरां आमी पळयता की 1972 जो सर्वे जाल्लो त्या सर्वे प्लॅनाचेर लागला की घर म्हाजें आहा म्हणून. ही घरां लिगलायज करपा खातीर, ही घरां रेग्युलर करपा खातीर आमी जो फॉर्म दितले ताका 2 फॉर्म मेळटले. एक फॉर्म जो पूर्णता भरून त्या फॉर्माक म्हणजे आमचो 114 लावपाचो आणि ताका प्लॅन लावपाचो, सर्वे प्लॅन लावपाचो. आता प्रत्येक फंक्शन आमकां हॉल खूप ल्हान जाता पूण आनी पयले सुवातेर हांव सगळ्या हाजीर आशिल्ल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आमी ल्हान उलोवंक लागल्यार खंयचेय कामां तुमी धांवन येता हेच भशेन व्हडले संख्येन. पण आज संख्या हिंगाय आसा, भायर रस्त्यारूय आसा, भायरूय आहा. आनी तुमकां खबर आसा तुमी कित्याक हांगा आयला ते. खूब चर्चा गोंयांत चलताली आनी खूब पयलींसून चलत आसली. बाब मनोहर पर्रीकर आसतना, डॉक्टर फ्रांसीस डिसोजा डेप्युटी चीफ मिनिस्टर आनी रेव्हेन्यू मिनिस्टर आसले तेन्ना एक प्रयत्न आमी करीत रावले. आमी म्हाका तरी दिसताले की प्रत्येक फावटी आमी जेन्ना वोटिंगाक लोकां कडेन वयताले आनी लोक सांगताले आमचे बेकायदेशीर आमकां टॅग पडला आनी आमी इतले वर्सां रावता, 30 वर्सां, 40 वर्सां, 50 वर्सां आनी आमकां इल्लीगल म्हणटात. पूण तुमी वोट घेवपाक येता तेन्ना तुमकां दिसना अशें कोण की हे आमचे वोट लिगल आसा म्हणून. अशें म्हाका प्रश्न पडटाले. वोट लिगल आनी आमी इल्लीगल, आमचे रावता ते घर इल्लीगल अशें एक भासाभास सदांच जाताली. आनी म्हाका याद आसा हांव जेन्ना कुट्टाडेसून फर्स्ट टायम न्यू वाडें गेलो ते दाबोलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी, हो प्रश्न हांवें तेन्ना लोकांक एकूच उतर दिलें आनी हांवें सांगलें 100% केन्ना जाल्यार केन्ना गव्हर्नमेंट प्रोसेस मातशें स्लो आसता, खूब अडखळ्यो येता, खूब लीगल इश्यूज, लीगल टँगल्स जे आमी म्हणटात ते येता. एक सोंपें काम न्हू. आनी आमी प्रयत्न करीत रावले. एकदां
हांव सुद्दां रेव्हेन्यू मिनिस्टर आसतना एक बिल हाडले, ते कोण तरी एकटो एटॉर्नी वचून हायकोर्टान स्टे हाडली, ते तिंगा फाट पडले. मागीर त्या उपरांत हांव मुद्दाम सांगपाक सोदतां, डॉक्टर फ्रांसीस डिसूजा आसतना हांव परत प्रयत्न केले, तेन्ना आमचे आदले मुखेलमंत्री म्हणपाक लागले तूं चड फास्ट वयता मरे, कित्याक इतले बेगीन करता, मातशें वेळान करुया. आनी तेन्ना सगळे मुडान आशिल्ले कॉमदार, कंपोनंट ऑफ कॉमदार, कित्याक हायकोर्टान निमिल्ली एक कमिटी आसली. आनी तेन्ना ते म्हणपाक फास्ट वयता, मागीर तो मोमेंटम उरना आनी तो मोमेंटम मागीर मोडलो. आतां जे लोकांची सदां काळजी आसा, कितें लोक प्रसंग फेस करता, माझ्या लोकांक कितें जायत काय, गरीब लोकांक चड करून आमच्या गोंयकारांक ती काळजी आसा म्हूण परत हो विशय ठामपणे सारखे सोल्युशन कशें दिवपाक. जेन्ना हायकोर्ट हांव तुजेर कोंत जाल्यार हांव तुजेर एक कंप्लेन करता, तुजेच घर डेमोलिश कर म्हणटा, उमको सर्वे नंबर दिता, उमकेच सर्वे नंबर डेमोलिश कर म्हणटा. तांकां खबर ना की तो एक उजो पेट्टाना ल्हान कापटी लायल्यार व्हडलो उजो जावन आख्खो फूल बिल्डिंग आनी फूल एरिया काबार जाता. टावरिंग इन्फेर्नो आमी म्हणपाक शकता, एक ल्हान एक फॉस्का गाडयेचेर. ते भाशेन कोण एकामेकाचेर कोंत राहत ते फॉस्का गाडी पेटोवन उजो लावपाक लागले. तेन्ना आमचे लोकप्रिय आमचे हांव समजता मुखेलमंत्री, ताका दिसले हेजेर सोल्युशन काडपा जाय. हांव ताका सांगीत रावलो, ताका खबर आसा कितले फावटी हांव सांगीत रावलो कंटिन्युअसली इतल्या वर्सां हे जावपाकूच जाय. आनी तेन्ना तेणे एक उतर दिल्लें म्हाका की आपण हे करून दाखयतलो, बेश्तो तूं हे जायनाका, टेन्शन घेयनाका, आपण करून दितलो. आज तुम्ही सगळ्यांनी खऱ्यांनी व्हडल्यांतली व्हडली शाबासकी दिवपाक जाय. हो कायदो हाडपाचें काम डॉक्टर प्रमोद सावंतान गोंयांत करून दाखयलें. हे एक इतिहासीक काम जावन आसा. भांगाराच्या अक्षरांनी बरयल्यार जाता. मेन म्हणल्यार आमकां कितें, रोटी कपडा और मकान. रोटी तरी कशी कमोन कोण खंय बसून जेवपाक शकता, कपडे घालतलोच, पूण तुका घरूच तरी सारके ठिकाणार ना जाल्यार तूं करतलो कितें. आनी आज आमचो भारत देश इतलो मुखार वयता, जे काम डबल इंजिन म्हणून हांगा डॉक्टर प्रमोद सावंत, केंद्रार आमचे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी. अरे गोंयांत हांव तुमकां सांगपाक सोदतां, जे आज जे तरेन काम जाता, जे तरेन विकास जाला, जो दोळ्या समोर दिसता, उत्तर आसूं दक्षिण आसूं, असो केन्ना दिसलोलो? हे बदललेले गोंय केन्ना कोणे येवजिल्लें तरी स्वप्नान सुद्दां चिंतूना. तेन्ना व्हडले व्हडले प्रकल्प हाडटा तेन्ना बारीक मनशाचो एकूय प्रश्न आसता. तुम्ही व्हडले व्हडले प्रकल्प हाडटा, गोंय सुंदर केलें, सगळें केलें. म्हाकाय प्रश्न करता, आमकां कितें रे? आमकां गरीब लोकांक एम्पावरमेंट ऑफ द पीपल आमी हरशीं भाशणांनी उलयता, भाशणांनी आमी म्हणटा एम्पावरिंग द पीपल. पूण म्हाका खूब खुशी जाता खऱ्यांनी हो कायदो जो हाडला, तुमच्या नांवार जेन्ना घरां जातली, गरीबचे गरीब लोकांक आपल्या नावान एक अधिकार मेळटलो, आपल्या घराचो, आपल्या जमनीचो, आपलो मालकी हक तुमच्या हातीन दितले. हे कशें दितले, कितें कितें केलां ते हांव माननीय मुखेलमंत्र्याचेर सोडटा उलोवपाक. पूण म्हाका सांगपाक जाय, तुमी हे केन्ना विसरपाक जायना. आनी हे पॉसिबल जाला डबल इंजिन सरकार म्हणून. हे बरें व्हडल्यांतले व्हडलें काम, हे व्हडल्यांतले व्हडलें काम करपाक माननीय मुखेलमंत्र्यान येवजिले. आमकां वयर सावन तरी ब्लेसिंग आसपाक जाय, फाटींग आसपाक जाय. तेन्ना लोक जे असले बरें काम आडवपाक सोदता, मातशें तांकां दुसरे विचार येवपाक जाय. जावपाक ना. केंद्र सरकारूय बॅकिंग दिता. ही बरी तकली चलोवन आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंतान बाब अमित शाहूय हाडला. येदी व्हडली सभा आमचे हिंगा करून दाखयली. हे कित्याक दाखयली? एकूच कारणां लागून की लोकांचे, सामान्य लोकांचे, गरीब लोकांचे जे घर ना तांकां आपले नांवार करून दिवपाक, एम्पावरिंग द पीपल म्हणटा ते काम करपा खातीर व्हडल्यांतले व्हडलें काम तेणें केल्लें आसा. तुमच्या सगळ्यांचे वतीन हांव ताका व्हडली शाबासकी दिता. आनी
तुम्ही खरें ताका स्टँडिंग ओवेशन दिवपाक जाय, उबे रावन ताळ्यो एक मिनिट पयलीं ताळ्यो मारीत रावपाक जाय. तुमकां पडपाक जाय की हे माझे तेणें हें एक सपन म्हणजे फुलफील केलें, म्हणजे लोकांक त्रास ना जाता, गरीबाचे घर केन्ना म्हणजे मोडपा वचपाक ना. ल्हानशी याद करता, हांगा धालतो चिकालीन याद आसा, एक हायकोर्ट ऑर्डर येयल्ली, 104 घरांचेर मोडपाची ऑर्डर आयिल्ली. आज देखून ती आहा, पूण ती मागीर आमी कितें करपाक तें करून आज देखून डेमोलिश जावना. वयल्यान नेवी कॉपरेट करता, जे मुखार चल्ला ते डेमोलिश करपाक. 104 हाऊसेस आज ती लिगल जातली ना. तेन्ना एक 15 वर्सां फाटीं तेंकाय रस्त्यार घातलेले. अशेंच एक कोर्ट ऑर्डर येवन एक गव्हर्नमेंट आनी गव्हर्नमेंटान जे व्यक्ती आसा ते तरी सामान्य लोकांचे चिंतपा लागले, बरे आमचे स्टेटी खातीर कितें आहा ते चिंतपा लागले जाल्यार गोंय कितले मुखार वचत आसा हें चिंतपाची गरज तुमकां आसा. एक एकदां आमी आमचे म्हणजे कितें म्हणटा तें गैरसमज बारीकशे एकामेकाचे राग धरून आमी जो उजो पेटयता, जो सांगला ते भाशेन ती ल्हान कापटी, ते कापटी पेटोवपाक मातशें बंद करपाक जाय. भाव भावाचेरूच पेटयता कंप्लेन्यो, एक फॅमिली मेंबरूच पेटयता, हें मातशें बंद जावपाक जाय. जेन्ना सरकारान हो कायदो हाडलेलो आसा आनी तेन्ना म्हाका दिसता खरें आमी बरें एक व्हडलें काम केलां अशें जातलें. दुसरें, माननीय मुखेलमंत्री हांव एकूच रिक्वेस्ट करता तुमच्या सगळ्यांच्या नांवान आनी आख्खे गोंयचे म्हाका लोक हे इतले एप्रिशिएट करता हो मूव. आनी आतां माननीय मुख्यमंत्र्याक कळटा ते सकाळीं कामां लागता ते रातचे उसान भोंवत आसता आनी हे कामां लागून आतां भोंवतले. तो 2014 28 फेब्रुवारी 2014 एक कट ऑफ डेट कशें हेजो ते सर्टिफिकेटीचे जे लिस्ट पळय व्हडले आसा ते सगळे पेपर इवन गांवांनी सगळे लोकां कडेन आसपाना. ते अशें जावपाक जाय एक ल्हान प्रूफ मेळ्ळ्यार खंयची एक सर्टिफिकेट मेळ्ळ्यार वा 2 सर्टिफिकेट मेळ्ळ्यार आमी लिगलायज करपाक मुखार सरपाक जाय. स्क्रुटनी कमिटी जे सरकारी अधिकारी आहा तांकां सारके सुळसुळीत कशें करपाचें तेंय इन्स्ट्रक्शन वचपाक जाय. म्हाका तरी खात्री आसा हे सीएमाक बरे भाशेन खबर आसा आनी म्हणूनच तो सगळे अधिकारी कॉन्फिडन्सान घेवन करता. म्हाका आठवण आसा आनी तेणें केल्लेय बीन आसा. इवन एक पॅनल ऑफ लॉयर्स तेणें हाडले, कितें तरी बरें सजेशन दितले, ताणें बरें सजेशनूय दिलें आनी तेंचे सजेशन प्रमाणे तें केलें. दुसरें, एक आमी लक्षांत दवरपाक जाय जे आमचे गोंयांत सगळे कोमदार आहा ते तुमकां पयशे जे रेट्स गव्हर्नमेंट ठरयता प्रमाणे ते पयशे तुमकांच मेळटले. तुमी मालक जावन आसा, हे पयशे तुमचे सरकार व्हरना. आज तुमी कितें समजता की हजारांनी लाखभर घरां आख्खे गोंयांत म्हणनाका डेमोलिश करपाक जाता. एक जनरेशन जावन दुसरे जनरेशन जावन तिसरी चवथी पिढी ते घरान रावपाक लागले आसता. थोडे कडेन तेणी कांयच डॉक्युमेंट नासले तेन्ना. CRZ 1991 आयले, तशेंच 72 हुणे आसले आनी इवन लायटी बील दितले म्हणल्यार खंयचे कडेन सगळे कडेन 71 आनी 72 इलेक्ट्रिसिटी नासले, उदका कनेक्शन नासले. खरे विकास लोकांनी हे बीजेपी सरकार येयला तेन्नासून पयला, हे आमी लक्षांत घेवपाक जाय. हांव समजता इवन गॅप एज ऑफ डिसेंबर 2024 देखून जे लोकांक त्रास जाता तेजोय एक तोडको आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत काडटलो. खंयचेच लोकांक त्रास जावपाक ना तशें कायदो आनी सुळसुळीत करपाक जाय जाल्यार डेफिनेटली करतलो. इम्पॉर्टंट कितें, सरकार आनी आमकां, सरकार म्हणल्यार मिनिस्टर, सरकार म्हणल्यार चीफ मिनिस्टर, कित्याक तुमी आमकां निवडून दिता तुमची कामां करतले म्हणून. याद दवरा, खंयच्या सरकारान बरे भाशेन काम केला जाल्यार डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या गव्हर्नमेंटान केला. पण आज हे एक इतिहासीक डिसिजनूच न्हय, प्रत्येक क्षेत्रांत पळोवया कितें कितें जालां तें. हांव तें सांगपाक लायला, हांव आनी भाशण लांबयल्या भाशेन जातल्या चड लांबोवपाक सोदना, ते सीएमा मातशें टायम आसून ती एक्सप्लेन करपाक तुमकां. पूण एकूच सांगता,
जे आमचे स्वप्न आशिल्ले, तुमचे स्वप्न माझे स्वप्न, आमची इल्लीगल टॅग आम्ही काढून उडयतले, आम्ही जे उलयता ते आम्ही खरें करून दाखयतले. एम्पॉवरिंग द पुअर, गरीबाक दिसता जाय आपल्या हातीन आपण मालक जालो, आपल्या हातीन डॉक्युमेंट्स आयले, आपल्या हातीन पेपर आयले, फाल्यां कित्याकूय लोन काढपा जाय, मॉर्गेज करपा जाय, आणि फाल्यां 4-5 जण 10 जण एकठांय जाले, तेंकाय दिसले आज आमची भुरगीं खूब बरी शिकतात, आमकडे 1-2 पयशे जाल्ले आसात, आमकां गेटेड कॉलनी सगळे आमी सगळी मोडून एक बरेशे आमी एक आमच्या एक कॉम्प्लेक्स बांदया, ती फ्रीडम मेळटली. एका कोटी 10 वर्सां लागतली. सो गोवा हॅज टू चेंज अँड गोवा इज चेंजिंग. आमचे सुंदर गोंय ते भाशेन आनीकूय सुंदर जातले. आनी म्हाका खात्री आसा दुसरे लक्षात दवरा. लास्ट म्हाका सांगपा जाय, हे जे व्हडले काम जाता तेन्ना जायते फाटी जाता, तुमी जाणा, आमी बरे ना तेन्ना दोतोरा कडेन वयता, आमी वयच पडटा तांकां, दोतोर वयच, काम जालें वयच मेलो अशें करनाका. याद दवरा, खंयचो सरकार हें काम करता, खंयचो मुख्यमंत्री हें काम करता, खंयचो आमदार हें काम करता, खंयची पंचायत हें काम करता, हे मातशें तुमी लक्षांत दवरपा जाय. आनी आज हांव समजता हे इतिहासीक डिसिजन सदांच आमच्या मनान उरतले, लोक विसरपा ना, अशें तुमी विसरू नाका. नाजाल्यार आज हांव खुबशे न्यू चेहरे पळयता, येवपाकूच जाय, तुमी पावले आमकडे बीजेपी कडेन. याद दवरा, हें काम बीजेपी करता, हांव स्ट्रेट सांगता. आनी याद दवरा, हें काम बीजेपी सरकार करता, हें काम डॉक्टर प्रमोद सावंत गव्हर्नमेंट करता. आनी हे सगळे अधिकारी, कलेक्टर आनी सगळे बाकीचे अधिकारी आसात ते सगळे सपोर्ट करतात. कित्याक सगळ्यांनी सपोर्ट केल्यारूच आमकां जाय तशें मेळटलें. तुमचे कडल्यान तुमचे बरेपण सगळे तुमकां बरें चाखपा मेळटलें, आनी तुमी जीवन आसतनाच हें स्वप्न तुमचें पूर्ण तुमकां जाल्लें दिसतलें. हें सांगून हांव परत एकदां हांव आमचे माननीय मुख्यमंत्र्याक उमेदीर येवकार दिता आसतना देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तूं हें जें व्हडलें काम केलें आनी जशें तूं गोंय सांबाळटा अशेंच तुवें फुडाराकूय सांबाळचें आनी लोकांचें बरें करीत रावचें. आनी तुमकां सगळे लोकांकूय हांव काळजांतल्यान चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं.